अनएम्प्लॉयमेंट आसतले, मायनिंगाचो इश्यू आसतलो, शुगर कॅनाचो इश्यू आसतले, हे सगळ्यार खुबशे प्रश्न आसात. डेव्हलपमेंटाचो खुबशे प्रॉब्लेम आसात. लोक खूब दुख्खी आसात. हे तर आमकां लोकां मदीं उलयतना आमकां ते संवाद करतना आमकां कळटा. पूण लोक कितें म्हणटा, एकूच चेंज जावपाक जाय. चेंज जातना कितें लोकांक आमी जेन्ना खुबशे प्रश्न केले, लोकांक कोण जाय, लोक एकूच ऑप्शन म्हणटा ते काँग्रेस. कित्याक हे 15 वर्सां जालीं हे सरकारान जे पळय गोंयांत जे कितें चलयलां, जे जमनी पळय कशी काबार करपाच्यो, ते ग्रिनरी आदी काबार करपाची, टुरिजम आमची काबार केलां, हे ड्रग्साचे जे वाडलेले आसा, लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्ले आसा, हे सगळे लोक जे आसा ते लोक जावन स्वता जावन आमकां आयज हे इश्यू जे आमचे मुखार दवरता. आनी लोक एक अपेक्षा दवरता कितें आमची एक सरकार येतलो आनीक फुडाराक आमी एक खंय तरी गोंयान एक बरो एक सरकारान घडयतले अशें तेंचे कडेन तेंचे बी एक विचार आसात. आनी ते लोक आमचे कडेन एक अपेक्षान आमचे कडेन पळयतात. आनी आमी आतां कितें करतात, ते लोकांचे वचून ते प्रश्न घेतात आनी ते जे आसात आमी ते फुडें सुटाव करपाचे प्रयत्न करतले. आणि हे जे इश्यूज आसात, हे सांग्यार जे मेन इश्यूज आसात, आमी हे आमचे एलओपी जो आसा ईडी आलेमा हाचे कडेन आमी पावयतले. आमचे जीपीसीचो प्रेसिडेंट आसा गिरीश चोडणकर आनी तेंचे जे वांगडी आसात तेंचे कडेन आमी पावयतले. आनी ज्या जाग्यार आमकां हायलायट करूंक मेळटा ते इश्यू ते आमी हायलायट करपाक तांकां आमी सांगतले. आनी चडांत चड ह्या लोकांचे प्रॉब्लेम जे आसात, जे लोक आयज फेस करतात, ते आज सॉल्व करपाचे आमी प्रयत्न करतले. सांगेचो आमदार जे प्रेसान पळय ते स्टेटमेंट दिता की सांग्यार आयज खुबशे डेव्हलप जाला, तेजे काळात जे पळय डेव्हलपमेंट जाला ते खुबशे कितें तर तो उलयता. पूण जेन्ना आमी आयज डोर टू डोर वयतना लोक जे आमकां कितें सांगता ते प्रमाणे पळयलें जाल्यार खंयच डेव्हलपमेंट ना अशें दिसता. डेव्हलपमेंट जाला पूण जो तरेन जावपाक जाय आसलो, जो अशें एक्चुअली कंटिन्युअस प्रोसेस आसता सरकाराचो जो डेव्हलपमेंट करपाचो, आनी सांग्यार जे भशेन तो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसलो, कित्याक जे रेव्हेन्यू जे सांग्यार वयता जंगलाच्या रुपान आसतले, एग्रीकल्चर आसतले, अशें मायनिंग सेक्टर आमचो बंद पडला. पूण तरी आसतना आमचे रेव्हेन्यू खूब वयता. पूण ते प्रमाणे जे डेव्हलपमेंट सांग्यार जावपाक आसले ते आमचे हांगा जायना. जे खंय तरी सरकार फाटीं पडलेलें आसा सांग्यार जे डेव्हलपमेंट दिवपाक. आनीक सांगेच्या आमदाराचो जो दावो आसा तो खंय तरी फेल गेल्लो आसा. पूण लोक अपेक्षा करता की एक काँग्रेस एकूच ऑप्शन आसा, जो ऑप्शनाचे लोक आतां विचार करता फुडें की खंय तरी आमी बदल घडयतले आनी अशें म्हणून ते फुडें वयतले अशें ते आमकां सांगतात. तर लोकां तर आमी विश्वास दवरलो आनी आमकां तर कौल दिलो जाल्यार काँग्रेस सरकार आमचे जे लिडर्स आसात त्यांनी एक लोकांक एक मेसेज दिल्ली आसा की हे जे जे जेन्युइन इश्यूज आसात ते सगळे आमी सॉल्व करतले अशें म्हण तेणें आमकां सांगलां की लोकां मुखार वचून लोकांक ते सांगा म्हणून आमी ते सांगपाचें आयज लोकांक काम करतात. आमी आमची काँग्रेस पार्टी ऑर्गनायझेशन सगळे आमी डोर टू डोर लोकांच्या दारां वचून लोकांचे कितें प्रॉब्लेम आसा, हांगा लोक कितें प्रॉब्लेम फेस करतात ते जाणून घेवपाचे आमी एक प्रयत्न केल्लो आसा. तितूंतल्यान लोकांचो बरो रिस्पॉन्स मेळटा आमकां आनी लोकांचे खुबशे हांगा प्रॉब्लेम आसा. आनी हे सरकारा बद्दल लोकांक कितें दिसता ह्योय गोश्टी आमकां लोकांनी सविस्तर सांगलेली आसा. आनी लोक एक बदलाव करपाचे हितून मुडाव आसा. जे प्रॉब्लेम म्हणटा ते तुमी खंयचे प्रायोरिटीचेर अशें खंयचे म्हणून प्रॉब्लेम तुमकां लोकांनी सांगले सद्या सांग्या वयले? मेजर प्रॉब्लेम सांग्या वयले म्हणल्यार आमचे अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आसा. घरां वयता ते घरां पळयल्यार आमचे शिकलेले भुरगे अनएम्प्लॉयड आसा. भुरग्यांक काम ना, जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज कांयच ना. आनी हो एक मेजर प्रॉब्लेम आसा. तशेंच हांगा आमची मायनिंग इंडस्ट्री चालू आसलेली ती बंद पडल्या कारणान खुबशे ट्रकवाल्यांचो इश्यूज आसा. गाडी दारां उबी आसा पूण काम ना गाडयांक.